हॅलो गायज, आयज मिनी व्लॉगाचो डे 84. आयज सकाळी उठून रेडी जाले कित्याक आयज आसलो म्हजो बर्थडे. सो पुर्वा म्हणपाक लागले खंय तरी भोंवपाक या. पूण आमी पयलीं येयली लामगांव बुद्धिस्ट केव आसा पळय न्हू, थंय येयली आनी पयलीं लिंगाक बी पांयां पडली. आनी ते म्हणटात न्हू, देवाक जर आपल्या पांया कडेन येयल्ले जाय जाल्यार कसोय मनीस पावतात. तशेंच म्हाज्या मनान बर्थडे दिसा तांबडी सुर्ला वचपाची खूब वीश आसली, पूण हांवें कोणाकूच म्हणूंक नासलें सोडून म्हाज्या फ्रेंड्सांक. सो पुर्वा म्हाका सडनली म्हणपाक लागली कित्याक की आतां आमी नॅक्स्ट तांबडी सुर्ला वयता म्हणून, आनी हांव इतलें हॅप्पी जालें. आमी तांबडी सुर्ला पावना फुडें पयलीं फुलां बी घेतली आनी हांव उदकाक पयत पयत वयतालें कित्याक म्हाका उदका कडेन वचपाक जाय आसलें. सो पुर्वा म्हणपाक लागलें पयलीं पांयां पडया आनी मागीर उदका कडेन या, कित्याक उदका कडेन गेले काय टायम केन्ना जातलो तो कळचो ना. सो ही फुलां घेतलेली, तितून एक मॅन्डेटरी फोटो मारलो जो सगळींच जाणां मारतात तसो, आनी पांयां पडपाक येयलें. थंय फुलां बी अर्पण केली, भायरूय येयलें आनी भायरूय पांयां पडोवन घेतलें, उजवाती बीन लायल्यो. सो आमी मागीर थोडे फोटो बीन काडले आनी हांगासर फुडले वाटेनूच उदक व्हांवतालें खळखळीत सारकें, धवे फुल्ल बरें दिसतालें. मागीर ओमकारान हांगासर देवळा फाटल्यान तो कॉयन दसयलो. ते म्हणटात खंय कितें की दसलो जाल्यार तो देवाचो आशिर्वाद आनी पडलो जाल्यार तो देवाक अर्पण करप आसता म्हणून. तो ओमकाराचो दसलो अशें आमकां ते थंयसर आसलो तेका मनशान सांगलें. मागीर आमी येयलीं हांगासर उदकान पांय बुडोवपाक. इतलें थंड उदीक आसलें न्हू. तेच्या उपरांत आमी घरा वयता आसतना हांगासर एक स्टॉप घेतलो आनी सारकें बेस्ट, सारकें निसर्गरम्य वातावरण आसलें. एके वाटेन गाय चरताल्यो आनी दुसरे वाटेनसून उदक व्हांवतालें. तर आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय.